हाय करतकूच म्हाका हे बटन दाखय क्वेश्चन करतो मॅडम जो इशू परवरी जाला पळय आणि रोहन खंवटेन म्हटला की जी स्टेटमेंट कालची तेणे दिले तेचेर एग्री आहा तूं पळय कितें आसा जाणा मरे शेड्डो पळय रंग बदलता तशे हे राजकारणीचे लोक रंग बदलतात सोरोप मरे आपली कात देंवयता तशे हे लोक आपली कात देंवयतात कळ्ळें तुका पळय कोणें तरी सुप्रीम कोर्टान सायन मारली आनी पास केले सगळें ओके तेन्ना तूं ऑपोजिशन आसतलो तूं आमदार आसतलो पूण तूं आतां वॉशिंग मशिनान आहा न्हू तेन्ना तूं कितें करता तुजें काम न्हू तें तुजें काम तें की बाबा तुमी हेज्या पयलीं सिदातील गोवा हॉटेल डेमोलेशन कर म्हणून सुप्रीम कोर्टान दिलें तुमीच न्हू तें कॅबिनेट तुमचेच म्हणजे तूं तेन्ना नासलो आसतलो कॅबिनेट मिटींग घेवनूच थरयलें न्हू एकाच दिसान एका सेकेंडान अर्द्या वरा भितर तो हे पळय आसा कोण तो आमचो अडानी अंबानी ह्या लोकांचे निर्णय कशे तुमी पटापट घेतात तेन्ना सुप्रीम कोर्ट लागना तुमकां तेन्ना हायकोर्ट लागना तुमकां आतां तुमी सांगता तेणें सायन मारली सुप्रीम कोर्टान म्हणून तें तशें जालें तो कोण तुका लोकांनी जिखोवन दिलें लोक तुज्या वांगडा आसा तुवें लोकां वांगडा फुडें रावंक जाय आसलें लोकां वांगडा फुडें रावन तुवें दाखोवंक जाय आसलें की चल तेणें सायन मारल्या पण हांव तो तुमकां लागून फुडें सरता आनी तें देवूळ थांबयता म्हणून खापरेश्वराक आपूण आडयता म्हणून करूंक जालें ना दाखोवपाचे दात तुमचे आनी चावपाचे दात तुमचेच म्हणजे तुमी फक्त हे खुर्ची सांबाळपाचें कामां तुमी करता दुसरी गजाल आसा मिलिंद नायक आसा न्हू ताका खरें म्हळ्यार वालोर दिवपाचो कित्याक जाणा सड्यार चापेश्वराचें देवूळ आसा आतां बांदलात का तें थंय न्ही आमदार शेख हसन जालो काल वाद जालो जॉन मुनेल वाद जालो कोणाकूच एमपीटीक सुद्दां त्यांनी खापेश्वराचे जे चाफ्याचे येद्दे व्हडले झाड असले तेजे ते रूट हालोवपाक ताका जालें ना कोणाकूच पण मिलिंद नायकान आपल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक वांगडा घेतले त्यांच्या भितर डिस्कस केले रोड आमकां रूंद जाय म्हणून सांगलो देवाचो प्रसाद घेतलो देवाक तयार केलो देवाक मान्यता घातली की तुका आपूण देवूळ बांदून दिता म्हणून हे सगळे एग्री केले आणि तेन्नाच तो चापेश्वराक काडलो आनी फुडल्यान देवूळ बांदलें देवान सांगलें म्हाका हांगा थंय खंय व्हरो नाका म्हाका हांगा फुडल्यानूच म्हाका देवूळ बांदून दी तेन्ना मिलिंद नायकान हे सगळें केलें अरे हिंदू आमी हिंदू हिंदू म्हणून झेत मारतात तुमी तुमकां खबर ना घरान सुद्दां जर आमी देवळाचें हें रूम जर चेंज करता जायत देवाची हें आमी आमचो सदां देवाची पुजा करता ताका सुद्दां आमी विचारता देवळान वचोन प्रसाद घेता हांवें दुसऱ्या कुडीन व्हरचो ताका काय म्हणून तुका तें कळेना म्हाका विचारपाचें आहा ताका तें कळना झेत मारता हांव तेन्ना नासलोलो ऑपोजिशन आसलो म्हणून ही झेतां कित्याक मारता तुमचे मरे चावपाचे दात एक आनी दाखोवपाचे दात तुमी लोकांक पिश्शान काडटा सगळे कायदे तुमच्या हातीन आसता पण तुमकां जाय तेन्ना तुमी तो कायदो वापरता तुमकां जर नाका तुमी झेत मारून दाखयता रोडाक न्ही आज्जेचो बटवो भरपूर मागीर कशें करपाचें हें तुमी आतां पिश्यान काडला खरें म्हणजे जर रुमडेश्वराक ताका खापरेश्वराक आडोवपाक खुबशे कितें तरी कारण आसलें प्रसाद कोणें घेवंक ना हेजे तेजी नांवां सांगून प्रत्येक जाण बोवाळ थंय मारलो झेत सगळे मारले जालें आतां कितें करतले इलेक्शनाक बायलांक परत हाताची साडी दितली खंयच्या तरी प्रोग्रामांक तांकां फेटे बांदतली झेत करतली जालें जे इलेक्शनाक परत हाताचे तुमी राजा लज ना हांकां न्हू जे फाटल्यान नाचता हेका लागून आज बाबडो रुमडेश हेका खापरेश्वर आहा तेणें कुशीक तडी मारल्या पण तेणें डाव दवरला उगडास दवर जाग्याकार तो राखणकार तो इतलीं वर्सां लोकांक सांबाळ्ळें तेणें तो खंय केन्ना तुमच्या पांयाचेर कुऱ्हाडी मारतलो आनी तुमकां सगळ्यांक काबार करतलो तें सांगपाक जायना म्हाका मरे हे असले राजकारणाच्या लोकांचे न्ही लोकांक दिशाभूल करतात पळय न्ही तें म्हाका वायट दिसता एक खरें आसा खरें म्हणून जाल्यार तेणें ही सगळी अशी सगळी क्रिया आसा पळय ती करूंक जाय आसलें वेवस्थीत काडूंक जाय आसलें तुमकां जाय जाल्यार तुमी एका मिनटान सगळें करता जाल्यार ह्या रुमडेश्वराक ह्या खापरेश्वराक कित्याक ना प्रश्न हो निर्माण जाता अशें कितें आसा म्हणून ताका तुमी हालयलो कितें करपाक जाय म्हणून तुमी रागा तुमी दाखयतात तेणें केला म्हणून ताका काबार करपाक तूं आपली खुर्ची सांबाळपाक तूं हें झेत मारता सोरपा भशेन कात देंवयता आनी शेड्ड्या भशेन रंग बदलता वा रे तुजी वा तशेंच म्हाका वायट दिसता आनी लोक पिशे लोक हे पिशे लोकांक
हिंदू हिंदू म्हणून धर्म हे करतात आणि दल काढलेले आहा दल हाडलेले आहा मातशें कितें जालें दुसऱ्याच्या जाती बद्दल तुम्ही नाका जाले स्टेटमेंट काडटात आणि तांकां जाय ते दल आतां खंय गेली ती 7 वर्सां होच घो जाय म्हण 7 जल्मान होच घो जाय म्हणून भोवडे मारपी एकट्याय बायलेक कापासतात जाली ना नित्तली थंय आडवी म्हणून ते वडाचें झाड व्हरतना अरे हो तो ऑपोजिशन लिडर मारता तो झेत मारता तो नाल्लाकार माड म्हणून गवताक माडाक गवत केले आणि ते काढून व्हेले त्या माडाची दशा पळयली दुसऱ्या ते पणजेन एक वडाचें झाड ते साथीन सांजून काढले आणि ते ग्रावंडार हाडून घातले ताका लेप म्हणून आयलो झेत म्हणून मारले सगळे केले ते व्हड जल्माक येयले थंय जातले तुम्ही कितें शिफ्ट करता सगळ्यान पयलीं तुमचें मन शिफ्ट करा कुंभमेळ्याक मेल्याक वचून तुम्ही न्हाले म्हणून तुमचे पाप कमी जायना लोकांच्या मनान रुतून लोकांक जाय तशें काम करा तेन्नाच तुमचे पाप कमी जातले उगडास दवरा